आयज आमी हेल्थ केअर म्हणजे केअर सेंटर MGM हॉस्पिटलान हांगासर आसात आनी आमचो वारक उमेश वारक जे सगळ्या गोंयांत वाट पळयतात त्याची त्यांनी तेचेर जे हार्ट ट्रान्सप्लांट केले आयज आमच्या वांगडा आमचे सर्जन डॉक्टर हांगासर सुरेश राव तांकां सगळ्यांत पयलीं आख्या गोंयच्या वतीन उमेशाक हार्ट ट्रान्सप्लांट केला म्हणून धन्यवाद म्हणटा. थँक्यू डॉक्टर सो मच फॉर मेकिंग गिविंग हिम अ न्यू लायफ एक्चुअली. खरेंच देवा उपरांत दोतोर म्हणटात म्हणजे ते असे असतात सुरेश रावा सारखे दोतोर असतात जे देवा फाटल्यान ते म्हणजे एक हार्ट दुसऱ्याचे काढून दुसऱ्याच्या शरिरान घालून तेका जिवंत करप खरेंच एक मॅजिक कशें मेरिकल कशें आनी ते आयज तेंच्यांनी करून दाखयला. आनी एंटायर गोंय आनी आमचे स्पेशली पेडणे तालुका प्रेयर करताली वाट पळयताली देवा कडेन मागताली उमेशाचे बरे भशेन सर्जरी जावची आनी तो परत आपल्या पांयाचेर उबो रावचो म्हणून. आनी ते प्रमाणे तो आयज तेचो डिस्चार्ज पूण तेका आमी हांगा थोडे दीस फक्त ऑब्झर्वेशनांत एक हांगासर अपॉइंटमेंट घेवन दवरला कित्याक जस्ट इन केस कितें काय हे जावचें न्हू म्हणून. सो ऑब्झर्वेशना उपरांत म्हाका दिसता एका म्हयन्याक 20 दीस ते एका म्हयन्या उपरांत तो गोंयांत येतलो आनी आमी सगळे हॅपी आयज. हांव मुद्दाम येयला काल असेंब्ली सेशन सोंपयल्यार लेट नायट फ्लायट घेवन मुद्दाम हांगासर येयला कित्याक तेका डिस्चार्ज दिता म्हणून कित्याक तेका म्हाकाय पळोवपाक जाय आसलें की हार्ट ट्रान्सप्लांट जाल्या उपरांत आमचो उमेश कसो फिट आहा तो आनी म्हाका दिसता तो फिट आहा आनी बेगिनात बेगीन तो गोंयांत येतलो. धन्यवाद. स्टार्ट. Okay. Today we are very happy that Umesh is getting discharged. He had severe heart failure and in fact he had almost a cardiac arrest. So we put him on artificial heart and lung. Then we got a heart which was airlifted from Madurai with a helicopter. Then we did the heart transplantation. Now he has done well. He is going back to his state. It's really great that he has gone through all these things and successfully come out of this. Thank you. डॉक्टर सुरेश रावान माझे ट्रान्सप्लांट केले बरें केलें बरी ट्रिटमेंट दिली आनी बाईन आमकां जीत बाईन भरपूर सपोर्ट केलो. कंटिन्यू ताचो फोन चालूच आसलो. कंटिन्यू फोन करून करून विचारतलो कशें आहा. आतां आयज आमकां डिस्चार्ज दिता बरें आहा ओके आहा सद्या. Yeah, he has come to see the Umesh. That gives a lot of encouragement, and we really appreciate the Goan government to help this person who doesn't have much resources. Otherwise, it wouldn't have been possible because transplant costs money, and you need so many supports also.